गँग रेप केसीन ते चली वॉलंटरीली खंय त्या दोनी चल्या बरोबर गेल्ले. दुसरो पॉयंट म्हणजे ते जर इतले टायट आशिल्ले जाल्यार ते घरा कशे पावले असो प्रश्न अक्युजाच्या लॉयरांनी कोर्टा फुडें मांडलेलो आसा. दोनी अक्युजांक बेल मेळूंक जाय अशें अक्युजाच्या लॉयरांनी कोर्टाक सांगलें, पण कोर्टान दोगांची बेल डिसमीस केल्ली आसा. तुमकां खबरूच आसतलें, थोड्या दिसां पयलीं एका चलयेन 2 चल्याचेर असो आरोप केल्लो की ते जेन्ना शिरीगांव बिचार भोंवपाक गेल्ले त्या दोनी चल्यांनी ताका सोरो घालो आनी ताजेर गँग रेप केलो. हाज्या मागीर त्या दोनी अक्युजांक पुलिसांनी अरेस्टूय केलो. कोर्टान ऑब्जर्व केलें की त्या चलयेन जेन्ना अल्कोहोल पिवपाचें रिफ्यूज केलें, ह्या दोगांनी ताका अल्कोहोल फोर्सिबली पाजलो. तशेंच तेज्या बॉडीचेर मेडिकल रिपोर्टा प्रमाणें भरपूर मार्क्सूय सापडल्यात. ताजो DNA रिपोर्ट सद्या येवंक ना आनी ताजी वाट कोर्ट पळयता. कोर्टान अशेंय ऑब्जर्व केलें की जेन्ना ते टायट आशिल्ले ताणें उलटी केली आनी ताज्या नंतर ताका मातसो सेन्स आयलो आनी ते मागीर आपल्या घरा गेले. ही सगळी गोश्ट लक्षांत घेवन कोर्टान दोगांची बेल डिनाय केल्ली आसा. कोर्टान म्हटलां की हो सिरियस ऑफेन्स आसा आनी विक्टिमाचें आजून एग्जामिनेशन जावना. तोपर्यंत ह्या दोगांक बेल मेळची ना. तुमकां ह्या सगळ्या बातमेचेर कितें दिसता मुद्दम आमकां कमेंट मारून कळयात. तोपर्यंत पळयत रावा इन गोवा 24 तास.